Solve water woes in Siolim within 8 days or face protest. Siolim MLA and former minister Vinod Palyankar has warned. There is no water in Gudai and Marna for the last 45 days. No water even to drink. Palyankar said all his efforts, including making rounds to PWD office and even meeting PWD minister, have gone in vain. The only option he feels now is the public protest. Maja Siolim Matdar Sanghani ek panchayat asa Marna panchayat. Ani ya Marna panchayatin ward number 1 jo asa Gudai mhanta to tya wardan gele 1.5 mahina udak na. Mhanje te je thaisarle nagarik asa te kasha tarichi samasya face karta astale je velan tumhi anuman kadu shakta. तेंका धड उदक पिवपाक ना, न्हावपाक उदक ना, कपडे धुवपाक उदक ना अशी परिस्थिती गंभीर अशी जाल्ली आसा. आमचो एक अंडरग्रावंड केबलिंग आसलो, त्याच बरोबर एक आमचे सबस्टेशन आसले. ह्यो दोनूय गोष्टी अजूनय मार्गाक लागल्यो ना. ह्यो मार्गाक लागल्या नंतर शिवोलेच्यो चडश्यो समस्या सुटाव्यो जातल्यो. सगळें केलें आनी आतां ह्या 8 दीस भितर आमी तेंकां एक शेवटची वॉर्निंग दिता. ह्या 8 दिसा भितर जर जायना जाल्यार आमी सगळे त्या गुडे वासीय जे त्या वाठारांत रावता ते सगळे प्रत्यक्ष थंय ऑफिसान वचून धडक दितले. ते संबंदीत जे अधिकारी आसा तेंच्यांनी जर हेजेर योग्य वेळान ह्या 8 दिसा भितर कारवाई केली ना जाल्यार तेंकां परिणामांक सामोरे वचचें. मागीर कितें जातलें तेका आमी जबाबदार ना. पालयेकर इज सरप्रायज दॅट इवन PWD इंजिनियर्स आर बॅगिंग टू हीम टू गेट देम ट्रान्सफर्ड सिन्स दे आर हेल्पलेस. आतां लोकांक येवन वचचें पडलें थंयसर ऑफिसाचेर आनी धडक मारच्यो पडल्यो. तेका हांवें उपाय ना. ऑफिसराक हांवें सांगलें, तो ऑफिसर म्हणटा आपल्याकूच ट्रान्सफर कर म्हणटा, अशा तरेची उत्तरां दिता. व्हिडिओ जर्नलिस्ट इर्शाद शेख फ्रॉम पणजी.